everyone. Welcome back to my channel. Sarvang Namaskar. सो आज 1st ऑफ नोव्हेंबर आणि ऑल सोल्स डे. सो पहिल्यांदा हांवें म्हज्या मम्मा कडचें पळयल्लें. हांव आतां करनासा म्हळ्यार त्या दीस मासलीची कडी करची दनपारां. हांगा पळया हांव दाखयतां. हांवें हांगा कडी ऑलरेडी केल्या. ही याची पॉम्पलेट म्हळ्यार हलवा ब्लॅक पॉम्पलेटाची कडी. मागीर हांगा पोळे जाता तेच आसात. म्हणजे हांवें आत्तां म्हळ्यार एक 1 आवर पयलीं वांटून दवरल्ले. पळय कशे बरे जाल्यात म्हणजे पोळे. तशें आतां पोळे करनासा हांव. सो हे एक केदाळे ऑल सोल्स डे करचे म्हळ्यार ऑल सेंट्स डे सांजेर करना. मागीर नेक्स्ट डे मेसार आसता ते मामान करचे. हांवें केदाळे पळयलां तशें हांवें फॉलो करता. हांगा दुबय आयल्यार हांव करता तशें करनासा. मागीर आज सकाळीं हांवें मिसाक गेल्लें. हांवें कांय विडियो आनी करूं ना. मिसा दोनयंत मासली कडी रांदली. मासली हाडली, मासलीची कडी रांदली. मागीर पीठ आनी तांदूळ आनी वांटून जालें वांटून फुगत दवरला आतां तशें. आनी म्हजो पयल्याचो व्लॉग पेंडींग आसा तो हांव आज घालतां या फाल्यां घालतां म्हळ्यार लास्ट सॅटर्डे. सो मागीर वो व्लॉग हांव इमिडियटली ट्राय करता एटलिस्ट विदीन 2-3 डेज घालूंक तशें. म्हळ्यार म्हाका एक फॅमिली एमर्जन्सी खातीर म्हाका घालूंक जावं ना. नातल्यार हांव लास्ट व्लॉग परत पोस्ट करतें. या हांव तुमकां मागीर मेळटा. आतां करता. कशें जालें सॉफ्ट जाल्यात. ओके सो आतां सांजे म्हळ्यार ऑलमोस्ट 6:30 जाल्यांत. आमी सडनली अनप्लॅन्ड ग्लोबल विलेज भायर सरल्या. ऑलरेडी ऑक्टोबर 15 ग्लोबल विलेज ओपन जाल्या. सो आमी डिसायड केले पटी या एवरी इयर आमी येता. सो ह्या पटी स्टार्टिंगार ती या म्हणचें दोन आयल्या. तशें वेदरी बरो आसलो. सो आतां रॉयलीन टिकेटाक येता टिकेट काडून येवंक. जनरली आमी हाचे पयले वेग्गी येता लायक 4-5 जाल्यार लायन आसना. थंयल्या रश आसलें सॅटर्डे जाल्ल्यान. सो हांगा पळया टिकेट येवटा आमकां काल्या लकी कुपन्स मेळ्ळे. म्हळ्यार ग्लोबल विलेज ताची 30th इयर सेलेब्रेट करता. सो त्या लेकार मस्तो एक्टिविटीज कुपन्स आनी काले पुरो आसा. ओके सो मागीर हें पळया हें भितरलें ताचें एंट्रन्साचें लूक. ओके सो आमी येतेच आसा. भितर मस्त चलूंक आसता. आनी काले म्हळ्यार एक करावळी उत्सव आसता न्ही गांवांत मँगलोरांत. त्या अशें खंयचे डिफरंट उत्सव आसतात पळय फेरा बरी तशेंच हे एक ग्लोबल विलेज तशेंच आसता. समवट सिमिलर आसा. सो ग्लोबल विलेजांत डिफरंट कंट्री रेप्रेजेंट करून पेविलियन्स आसात. लायक टर्कीचे एक पेविलियन, इंडियाचे एक पेविलियन. सो त्या पेविलियना भितर त्या कंट्रीचे स्पेशालिटी काय आसा ते पुरो डिस्प्ले करतात. कायंड ऑफ एक्झिबिशन. हाच्या भितर आमी हें पाकिस्तानचें पेविलियन. हांगा आमी गेल्या बट कांय परचेस करूं ना. ह्या पटी आमी एक्चुली कांय परचेस करूं ना. लास्ट टायम आमी गेल्ल्या हांगा दोन ड्रेस मटेरियल्स काण गेल्ले. पूण एक सांगचें जाल्यार तितले बरी नासली क्वॉलिटी. हांव कॉटना विशीं उलयतां. सिल्क मटेरियल्स बरे आसले. कॉटन मटेरियल्स बरे म्हळ्यार हाचेकीन उणें आमकां मिना बाजारान मेळटा. थंय रेट इल्ली चड आसा ग्लोबल विलेज ऑब्वियसली तें. बट एंड जातना एक्चुली उणें मेळटा. मागीर आमी थंय भायर येवन UAE पेविलियनाक आमी वचूं ना. श्रीलंका ते भायल्यानच आमी जस्ट इल्लें पळोवन आयल्या. कांय नासलें तशें. मागीर आतां पळया नेक्स्ट खंयच्या पेविलियन आयचें म्हणून. हांगा पळया केक टायप क्रिएट केला तांणी 30 इयर्स म्हणून ग्लोबल विलेजाचे तशें. मागीर भुरग्यांक एक्टिविटीज हांवें सांगलें न्ही एक कुपन भुरग्यांक म्हणून व्हडांकी तशें तें एक कार्ड आसता. ते कार्ड रिचार्ज करन खंयचे अशें एम्युजमेंट पार्क्स आसतात तशेंच आसा हांगा लायक जायंट व्हील ऑर डिफरंट तशें नांवां म्हाका येनात. त्यान तूं बरो उशेत खेळयेत तशें. मागीर हांगा एक स्टेजय आसा. ही कल्चरल स्टेज म्हणून एंट्रन्स डिफरंट आसा. बट हांगा भितरल्यान ह्या मेन एंट्रन्स आनी हाका कनेक्ट जाता.
ह्या स्टेजीर एवरी डे प्रोग्राम जावन आसता. मागीर इवन एवरी पेविलियनाचे भितर तांचे कल्चराचे रिप्रेझेंट करून प्रोग्राम्स आनी आसता, स्टेज आसतात. आमी आमच्या फेवरेट पेविलियनार येता. थायलंड. रशिया वचना. थायलंड. रॉलिनान थायलंड विजीट केला जायते, बट हांव वचूं येदो थायलंड. सो हांवें हांगा तसो एन्जॉय करचें. हाचे एक स्पेशालिटी म्हणून हांचे मँगो आयस्क्रीम, मागीर मँगो स्टिकी रायस तें पुरा ओके. लायक मँगो फ्लेवर तितले स्वीट नासलो मँगो, बट इट वॉज ओके. बरें आहलें. तशें भुरग्यांचे उस्तरां पळय कितलें बरीं बरीं येता. तें कर्न आसा अशेंत स्कूप टायप, लायक हँग्यो कशें सॉफ्टी आसलें न्हय तशेंत. सकयल मँगो कट पीसीस आसतात, वयर मँगो आयस्क्रीम आसता. आनी हांवें सांगच्या पयल्यान आमच्यान एकल्यान खावंक स्टार्ट केल्लें. हांवें सांगलें ताका म्हाका फोटो काडूंक हा म्हणून, जाल्यार ताणें ऑलरेडी खावंक स्टार्ट केल्लें. ओके. मागीर हांगा पळय डिफरंट फ्रुट्स, वेरायटी ऑफ फ्रुट्स कट करून दवरतात. कशें थायलंडान आसा तशेंच हांगाय आसता. हांगाचे पर एक्टिविटीज पळय जाल्यार म्हाका या खेळया म्हण जातालें, बट हांव वचूं ना. मागीर हांगा पळया भुरग्यांक हें कालें म्हणटा ताका डॅशिंग कारगी कालेंगी. मागीर आनी एक हांव तुमकां झूम करून दाखयलें. हांगा पळय वयर वचून सकयल पडटा ताका कालें नांव म्हण आय डोंट नो, बट इट इज रियली डेरिंग गेम तें. मागीर आनी एक भुरग्यांक ह्या दिसांनी हांवें पळयलें JCB, लायक तांकां पळय एक्टिविटीज हांगा JCB माती कोणचें तशें. मागीर हे गेम्स खेळून विन जाल्यार पुरो टॉयज मेळटात, व्हडली व्हडली बनानाज आनी काली पुरो मेळटा अशें टॉयज आनी पुरा. उखलून व्हरूंक वचूं दोग तेगा जाणां जायचे एकल्या हांगा मेळना पळय तशें. आनी एकल्याक एक लाँग व्हडले टायप एक डिफरंट गेम हें सॉफ्ट टॉय बनाना तें मेळिल्लें. तें उखलून वता म्हाका फान्नी भोगलें. धरूंक वचूं दोगां तेगां जायचे. मागीर ओमान पेविलियन ताकाय आमी वचूं ना. ऑलमोस्ट सरावत पेविलियनाक आमी वचूं ना. एका दिसान कवर करूंक जायना. तुमकां फुल्ली पळयत जाल्यार मिनिमम 3 days जायचे ऑर 2 days, लायक एक 3, 4, 5 hours मनी जायचे. आनी चलोवंक की ताकत आसाची तितल्यांत. या तशें. हें पळय चायनाच्या भितर आमी गेल्या. चड शूट करूं ना, जस्ट इल्लें पळोवन मागीर आमी फाटीं आयलीं. म्हळ्यार एवरी इयर सेम आसता, सेम प्लेसां सेम आसता. सो तशें. मागीर ताचे उपरांत तिशीन इरान आसलें, ताका बरो आमी वचूं ना. मागीर हांगा इंडिया. सो हें एक मॅन्डेटरी विजीट करीत. हांगा न्ही म्हाका ब्लॉक प्रिंट बेडशीट्स मस्त लायक जाले, लायक प्लेन वायट विथ प्रिंट्स आनी पुरा. बट रिजनेबली बगले म्हाका, बट रॉली म्हळ्यार ऑलरेडी आमगे बेडशीट्स आसात काल्याक म्हणून हांवें परचेस करूं ना. मागीर एक हॅपिनेस स्ट्रीट म्हणून जॉर्डनाच्या सायडीन आसा. सो थंय आमी विजीट केलें. सो फ्लो दीस न्हिदो नजो न्ही काम करत नजो न्हिदाचे. मागीर हेजे पांय तितले वळटात. ओ पर हाची बरी न्हीद जाल्या. हांव न्हिदो ना. तुवें न्हिदो नाका म्हूण सांगूं न्हय म्हाका, पूण हांव एडीट करता. मागीर आमी दोगांय सेपरेट प्लेसाक गेल्या. तो ताचे एक्चुअली एक कॉयन परोटा विथ साम फिल्लींग ते काल एक वायरल ताणें पळयल्लें, सो ते सोदूंक गेलो. ताचे उपरांत मागीर काल जालें म्हणून हांगा 5 वर्क जालें. आमी त्या प्लेसार आहले, आमकां गुंतून नासलें, मिशीन आयली, पूण आमकां इल्लें कॅप्चर करूंक जालें. मागीर हें फ्लोटींग मार्केट म्हणून ताचे भितर एक बोट रायड ही आर्टिफिशियल क्रिएट केलां. लोक वता ताचे भितर आमी येता मागीर दाखयता. फ्लोटींग मार्केट पळय अशें आसा एंट्रन्स. हांगा थायलँडाचे सरावत फूड लायक श्रिम्स, मिसल्स आनी स्क्विड्स ते पुरा मेळटात, फ्रायड केल्ले आनी पुरा. मागीर हांगा थायलँडाचे टेंडर कोकोनटाचे ज्यूस जाल्ले, सो आमी तांचे फास्ट मुवींग टेंडर कोकोनट मिल्कशेक ट्राय केलें. हें पळया सकयल उदक आसा, वयर बोट आसा, देखून ते फ्लोटींग मार्केट म्हणटात. एवरी इयर सेम.
कले बोला इनोवेशन आयिल्लां पळय हें काले म्हणून जालें ड्राय आईस तें हें टेंड कोकोनट मिल्कशेक ताचे उपरांत आमी घरा आयल्या कांय शूट करूं ना पुरो जाल्लें हें नेक्स्ट डे ऑल सोल्स डे संडे इवनींग मिसा गेल्ले आमी सो हांगा पळया दुबय तो क्रिसमसाक ऑलरेडी प्रिपरेशन स्टार्ट जालां पुरा स्टार्स मागीर क्रिप्स आनी क्रिसमस ट्रीज पुरा आयल्यात भायर आज 2 नोव्हेंबर मिसा वचून आयले आमी कितला 3 तरीच्या मिसा गेल्ले फाल्यां ट्रॅफीक मेट्रो वचूं ना टॅक्सी मेळोना मिसा ताचे उपरांत आमी खंय वचूं ना शिता घरांत आयले कित्याक म्हळ्यार मॅच आसलें न्ही तुमकां पळयताले प्रकार सो या फायनली विमेन्स इंडिया वर्ल्ड कप विन जालें सो व्हिडिओ हांगाच एंड करता व्हिडिओ लायक करा शेअर करा आनी येतून मिसा म्हज्या चॅनलाक कोणीय सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग अंटील देन टेक केअर बाय स्टे सेफ अँड स्टे हॅपी